आज कोण तरी तो एक व्हिडिओ व्हायरल करता पळय आसा न्ही ताका हास्यास्पद अशें म्हणजे कार्यक्रम जेन्ना सोंपत जेन्ना आयले आमी जेन्ना प्रायज डिस्ट्रिब्युशन करताले प्रायज डिस्ट्रिब्यूट करताले आनी लोक इतले 2-2.5 वरांनी म्हणजे दनपारच्या 2:30 आयिल्ले काणकोणांतल्यान 2:30 भायर सरले लोक आसा न्ही ते निश्चितपणे आसा न्ही 7-8 थकतलेच न्ही तांकां एकदांचे चिंतन ते वचपाक जाय पण त्यामुळे त्या वेळाचेर तो एक फोटो काडलो आनी व्हायरल करपाचो प्रयत्न केलो की भगवान बिरसा मुंडाच्या रॅलीक लोकूच ना पण ज्या तरेन आमकां प्रेसांनी म्हणजे संपूर्ण म्हणजे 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 लिफून दवरपाक गजाल न्ही ती प्रत्यक्ष दोळ्यां समोर घडली घटना न्ही ती आनी जाय आसत जायत न्ही कोणाक जर अशें उत्तर जाय आसत जायत न्ही ड्रोन शुटींग काडलें आसा सगळें म्हणजे सगळे म्हणजे 4 भागांनी जितले लोक आयले आसा ते ड्रोन शुटींग काडलें आसा आनी अवश्य तेवूय पळोवचें तेय ते सोशल मिडियाचेर बाकीचे व्हायरल जाल्ले आसा त्यामुळे कांय लोकांची मनोवृत्ती आसतात न्ही ती खंय तरी अशें गालबोट लावपा संदर्भात ती पण हांवें सदांच म्हणटा की हाती चाले आपली चाल म्हणटा पळय की आपलें काम करत रावपाचें आनी त्यामुळे लोकांनी ज्या तरेन ह्या यात्रेक दाद दिली आनी त्यामुळे हांव ते खरें म्हळ्यार तांचो सॅल्यूट करता कारण अफलातून आनी ताजी नोंद जी आसा न्ही की राष्ट्रीय स्तराचेर आसा न्ही की PM पर्यंत जे आसा न्ही